म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी पळयता आयज आमी आमचे मायेचो उगडास करता. जेजून तिका आमची माय करून दिलेली आसा. आमी जेजू सगळे एक जाता, जेजूचे कुडीचे सांदे कशे जियेता आनी ताका लागून ती ताची माय आसली म्हणटत हो पुनर्जीवन जेजू आमचे सगळे आसा आनी आमी ताचे सगळे आसा आनी ताका लागून ती आमची माय जावन आसा. तिका देवान आदी फुडेंच मनान धरून रचून हाडली. कित्याक लागून? देवान आमकां मनशांक सुरवातेक आपल्या सारकी केल्ली, पूण देवाचे आयकूंक जाय आसलें ताणें. कित्याक लागून? देव जाणो कशे भाशेन आमचें जिवीत चलूंक जाय पळय तें, आनी ताका आमी सहकार केल्लो जाय. आतां आमी तो निसर्गाक नदर मारीत जाल्यार निसर्ग जें करूंक जाय तें करीत आसा. कित्याक निसर्ग देवा सगळें पूर्णपणे सहकार करून आसा. पूण आमकां देवान एक गूण दिलेलो आसा, स्वतंत्रपण. हें स्वतंत्रपण आमी वापरून आमचें जिवीत ताच्या ताब्यांत करून ताका जाय पळय तशें आमी जियोंक जाय. हो संबंद सहकार आनी हे परी ताका महिमा हाडच्याक आमचें जिवीत सारूंक जाय आसलेलें, पूण ते भाशेन मनशान सारूंक ना. सुरवातेक सावनूच आदाम आनी एवेन देवाचें उतर पाळलें ना आनी ताका लागून ताणेन आपणाचेर वद्रूश ओडून घेतलें आनी त्या सुखान जी जियेताली ती आतां दुखान जियोंक लागली. आनी ते मेरेन सान एका फाटल्यान एक बाकीचें सगळें जालें. सुरवातेकूच भावान भावाचो खून केलो आनी हे भाशेन पातक वदीक आनी वदीक वाडोंक लागलें, नाका जाल्लें जावंक लागलें. देवान खूब प्रयत्न केलो, प्रवादी धाडले, दुसऱ्यांक ताणेन शिडकावंक ताका सांगलें, पूण हेंय घडलें ना. देवान आपलो आत्मो पर्यान घालून ताका भितरल्यान सान सगळें जशे भाशेन मनशान जियोंक जाय एकामेका बरोबर तें करूंक मनीस राजी जालो ना. म्हणटच ताणेन अशें चिंतलें की आतां हांव एक नवी रचना करतलो. आनी ही नवी रचना करूंक ताणेन आपल्या पुताक धाडलो. आनी पूत आतां आमकां दाखयतलो कशे भाशेन जियोंक जाय पळय तें देवाचे येवजणे प्रमाणे. म्हणटच कितें जालें? ताका ह्या संवसारांत आमचे सारकेलो जावन येवंक जाय आसलो न्हय, म्हणटच ताणेन एक निश्कलंक कुसवो तयार केलो. ती जावन आसा सायबीण माय. तिचेर आमी खूब न्याळ केलेलो आसा आदीं. पूण आयज आमी कितें पळयता? तिणेन कशे भाशेन पयले सुवातेर बापाक सहकार केलो. जेन्ना देवान तिचे सोर्शी गाब्रिएल दुताक धाडलो तेन्ना तिचो रिस्पॉन्स कितें आसलेलो? हांव चाकर, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी हे परी देवाची येवजणे प्रमाणे ती गोरबेस जाली. देवान आपल्या पुताक तिचे सगळें ह्या संवसारांत धाडलो. तर हो जावन आसा पयलो गूण तिचो. आमी कोण? आमी तेच भाशेन ताचे कुडीचे सांदे न्हय, तर आमी तिचे भाशेन खालती जावंक जाय. आनी आमी हे कुडींत आमचे सगळे बाकीचे सांदे आमचे आयकतात ते भाशेन आमी जेजूचे आयकूंक जाय. आमी तोच मनोभव पत्करून हांव चाकर, जावं म्हजे सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे. ते भाशेन हो पयलो मुद्दो आमी मनांत धरूंक जाय. दुसरो मुद्दो म्हणजे ती देवाची आवय जावन ती आपल्या मावस भयणीची सेवा करूंक येता. आतां ती गोरवान बरो ना देवाची माय म्हणून हे भाशेन तिच्यान जेवंक जाताली ना. ही खालती काय ती आतां सेवे चाकरेन दाखयता आनी ती तिच्या मावस भयणीशी वता. आनी तेन्ना एलिझाबेथ आमी जाणो कशे भाशेन जेजू तिच्या कुसव्यांत आसलेलो मारयेच्या आनी तिच्या कुसव्यान जुवां आसलेलो. जुवांक एक अणभव घडटा आनी तो ताका भितरल्यान
कुसव्यांतूच पवित्रपण दिता, मूळ पातकांतलो ताका सोडयता. आनी एलिझाबेथ पयत रोतम्यान बरोवन ती मागीर उद्गारता, कोण पळय ती आयल्या तिचे सोबे, देवाची माय म्हजेशी आयली, हें कित्याक म्हाका व्हडलें भाग. आनी मागीर सायबीण माय हे आपलें तुस्त कोत्ता, देवान कितें केलां पळय तें, हे म्हजें न्हय, देवान म्हाका निवडल्या आनी देवान आपलो वावर म्हजे सोबे केला. आनी ही परंपरा पळय आसा ती आतां ह्या नव्या जिवितान सरोंक लागतली, जिवंक लागतली. म्हणटच तिणेन सेवा चाकरी केली. आनी आमी जेजू सोबे आसा म्हणटच आमचें पळोवचें ना, दुसऱ्यांचें पळोवंक जाय. आनी हे भाशेन आमकां ताणें हो हुकूम दिलेलो आसा, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिवाच्या बळान, सगळे तुजे शक्तीन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पर देवाचो तूं मोग कोत्तलोय. आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुमच्या पेल्याचो कोत्तलोय. तर पेलो कोण? हांवूच. कित्याक हे कुडींतले सांदे एकूच. तेच भाशेन आमी एकामेकाचो परमोस करूंक जाय आनी आमी आमच्या घरा बेन तें दाखोवंक जाय. पूण पातकाक लागून हे भाशेन आमचे सगळें खूब पाटी घडोना. आमी गोरवान बसता, आमी खालती जायना, आमी व्हड म्हूण चिंता आनी कसले कसले मागीर घरांत नाका जाल्लें चलता. आनी मोगान जियेवचें आसतना रागान जियेता आनी एकामेकाक बिलकूल लेखना, अशें जाता आमचें सगळें. हें सगळें पातक आमी जेजूचेरूच दवरूंक जाय. कित्याक जेजून आमकां आपल्या मरणांत, कश्टांनी आनी रगत वारून आमकां हातूंतली सुटका दिल्ली आसा. म्हणटच तिचे भाशेन आमी सेवा चाकरी करूंक जाय. आनी तिणेन आमकां जेजू दिलो तेच भाशेन आमी आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान जो जेजू आमचे सोबे आसा ताका सहकार करून ताकाच आमचे सोबे वावरूंक आमी संदी दिवंक जाय. आनी हे भाशेन करीत तर जाल्यार खरेपणी आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे ताची भुरगीं कशीं जियेतल्या आनी हे सगळीं साधनां ताणेन आमकां दिलेलीं आसा. आमच्या भारतान आमी खूब केलेलें आसा. आमी 2% पर्यंत ना, कितली व्हडली संख्या आसा. पूण पळयात देवान कितें केलां पळय तें आमकां आपयली आनी आमी पाद्रींनी माद्रींनी आख्ख्या भारताक वचोन शिक्षण दिलेलें आसा सगळ्यांक, चड करून गरिबांक आनी उंच दर्ज्याचीय, कित्याक ते आमच्या इस्कॉलांनी येतालीं. मागीर हॉस्पिटल, कितले नाका जाल्लें दुयेंसां आसलेलीं, कोण तांकां पळय नासलेलो, ते गाडयांगेर वताले, हें कोत्ताले. पूण आमच्या माद्रेंनी तांकां सगल्यांक बरी देख दिली आनी तांचो परामर्श केलो, तांकां इलाज दिलो. आनी हे भाशेन ही सेवा चाकरी आख्ख्या भारतान केलेली आसा. तितलेंच न्हय, आमी उदरगत पासत खूब केलेलें आसा क्रिस्तांवांनी. म्हणटच हे सगळे खूब पाटी आमचो लोक मानता पूण मानिना, कित्याक आमकां चेपून धरूंक सोदतात. पूण तशें न्ही. तें आमचें जिवीत जेजू सोबे आसा आनी तें सगळे स्वातीचेर पळजता. आनी चड करून जेन्ना ती आमकां पिडापीड दितात तेन्ना आमची भाव भयणां, पाद्री माद्री तांकां खूब पिडापीड ह्या जाग्यांचेर दितात. चड करून मिशनरी काम करता पळय थंयसर. कित्याक तांकां नाका गरिबांक आमी सुटका दिलेली, तांकां बरेंपण दाखयलेलें आनी तांकां बरेंपण दाखोवन तांची उदरगत केलेली. हे भाशेन खूब पाटीन घडटा आनी अशें दिसता. पूण आमी आमच्या ह्या वैऱ्यां पासत जे कोण आमकां ऑपोजिशन करतात तांचे पासत आमी मागूंक जाय म्हणून जेजून आमकां सांगलां आनी ते भाशेन आमी तांचे पासत मागया. तर ह्या वेळार सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उलटेन दवरया. सायबीण माय आमचो नमुनो जावन आसा, तर आमी तिची देख घेवन हे आमचे माय सारकी आमी सदांच जावया. दोळे धांपल्या उपरांत आमी भितरल्यान नमान मरे म्हणीत रावंक जाय.
कसलेय स्थितीन भितरल्यान आमी नोमान वरी म्हणीत रावत तर आमकां ती सुटका दितली त्या ओदृशांतली त्या संकश्टांतली आनी आमकां ती निवारून शांती आमचे सगळें जेजू बरोबर हाडटली कित्याक जेजू आमचे भितरूच जियेता आनी ती आमचो पाळन पोशण करता.